वंशदेवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव वंशदेवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोषाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात ल्यूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बाप्पा सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती प्रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैव सुदैवचं
देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझ देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझ देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझ देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझ देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझ देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पदकां पदकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या उज्यांतली, वर सकाळ सगळ्या वर सकाळ आत्म्यांक सगळ्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझ देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझ देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझ देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझ देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझ देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझ देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझ देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझ देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझ देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझ देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पदकां पदकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर उज्यांतली, सकाळ वर सगळ्या सकाळ आत्म्यांक सगळ्या भोव करून आत्म्यांक चड अदीक गरज करून आसलेल्या चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा
एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी भासायल्ले आसात ते आमकां मेळ अशें कोर म्हूण मागता हांव. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. Som är stor
Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Ailamai magum mozutushi ubar donodor amchir kakludichi doya mai Aisap somesta chi me porvato vinakayan chamak nyachi doya mai Aisap somesta chi me porvato vinakayan chamak nyachi. Ailamai magum mozutushi ubartonodor amchir kakludichi doyan mai Aisap somesta chi me porvaco
बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो, सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर, पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड अपुर्बायेचें, सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां उगोस आमची आमकां आमची पथकां, पथकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उजांतली, कोणाच्या उजांतली, वर सकाळ सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 संतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो.
शास्त्र्यामध्ये बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, वो करून चड गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुलीचे माये, तूंच घे आमचें जिवीत, अमृत आनी परवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल.
Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutin gibolore, rani tu sorka samsarachi, sodan chamokan lastoli, saluna kai mai mokachi, palmai. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरो आसो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मोलान धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर, पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचें, सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा.
आमचे बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे आमेन. कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोशाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता. ल्यूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन
सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळेंनी गुट लावन खाणावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलोल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात ल्यूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां उगोस आमकां आमची आमची पदकां निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या गरज आसलोल्या 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सुदैव सुदैव पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पदकां पदकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर उज्यांतली, सरकार वर सगळ्या सरकार आत्म्यांक सगळ्या करून आत्म्यांक चड उदी गरज करून आसलेल्या चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय.
भाग्योन देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्योन ती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता हांव. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. Through life alone, since we are most like by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika Kluthin Gibolore Rani tu Sorka Samsarachi so that Chamokan Lastoli Saluna Kaimai Mokachi Paumai Through life alone, since we are most like by your mother, Jesus gave us his own.
Jesus, your loving Son, come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She knows will stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maikaklutin gibolore, ranitu sorga samsarachi, so that chambokan lastoli, saluna kay maimokachi. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावान आमेन. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापा ती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड अपुर्बायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर
सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोषाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chitaya Sao, Sramade tu Sudaiv and Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माया पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Bugosam Kam, Chipat Khan, Chivaram Kam, Konat Leujantli, Vod Surkar Sukleot Myan, Bokurun Chod Gurot Zaslolia. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळेंनी गुटलावन खाणावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chitaya Sao, Sramade tu Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माये पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chitaya Sao, Sramade tu Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chitaya Sao, Sramade tu Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chitaya Sao, Sramade tu Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chitaya Sao, Sramade tu Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chitaya Sao, Sramade tu Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chitaya Sao, Sramade tu Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chitaya Sao, Sramade tu Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chitaya Sao, Sramade tu Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chitaya Sao, Sramade tu Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Bugosam Kam, Chipat Khan, Nivaram Kam, Konat Leujantli, Vod Surkar Sukleot Myan, Bokurun Chod Gurot Zaslolia. चौथो संतोषाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chitaya Sao, Sramade tu Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chitaya Sao, Sramade tu Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chitaya Sao, Sramade tu Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chitaya Sao, Sramade tu Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक करून चोड गरज आसलोल्या 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचताय साव श्रमदेत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चोड गरज आसलोल्या नमान राणये काकुलीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या मागुया देवा
एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी भासायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयर आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. Noman Maria Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman Maria Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या Noman Maria वेळार. Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या Moima वेळार. Baba Kani Puta Kani Poitratmiang. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. Pan Santo Sache Mister, Poilo Santo Sacho Mister, Anquar Maria Gabriel Duta Vorvi, Jesu Zolmozo Asamon Kolit Jata. Luke 1:28. ती असली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचे सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Roman Maria Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman आमेन. Maria Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman आमेन. Maria Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman आमेन. Maria Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman आमेन. Maria Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria आमेन. Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman आमेन. Maria Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman आमेन. Maria Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman आमेन. Maria Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Moima आमेन. Baba Kani Puta Kani Poitratmiang. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. O म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सकार सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोशाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता. ल्यूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. Roman Maria Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria Kupendrele Service Bochatai Saustramade to Sudaim Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपया खातीर विनोदी कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळेंनी गुट लावन खाणावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट करून चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोशाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो
आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनिवार Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पदकां पदकां निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या उज्यांतली, वर सकाळ वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या गरज आसलोल्या 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाप्पा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनिवार. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman आमेन. Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझं दैवचं पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Jatayan Saus, Ramade to Sudayum, Dev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak, and Putak, and Puitrotmiang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Moja Mogacha O Moja Jesu, Mogacha Bugosam Jesu, Kam Bugosam Kam Chipatka, Chipatka, Nivaram Kam Nivaram Panatlia Kam Panatlia Ujantli, Ujantli, Warsokar Warsokar Subliatmiang, Subliatmiang, Okurun Chodgurat Okurun Aslolia. Chodgurat Aslolia. Naman Ranie, Kakutiche Kaklutche Mae, Tunski Amchen Jibit, Amrut आणि Borwaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाडले आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the ground, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वक्तांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरो आसो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैद्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड अपुर्बायेचें सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता लूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारियेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावळेंत दवरलो. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज आसलोल्या. चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चिराज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा मेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचें जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान ओ करून चोड गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupen surves pocetae saus, temodetus Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupen surves pocetae saus, temodetus Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupen surves pocetae saus, temodetus Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupen surves pocetae saus, temodetus Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupen surves pocetae saus, temodetus Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupen surves pocetae saus, temodetus Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupen surves pocetae saus, temodetus Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Noman Maria, cupen surves pocetae saus, temodetus Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmयांk. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kaim nivaram panatlia kaim ujantli, panatlia ujantli, वर्षोकार वर्षोकार सुकल्यात्म्यान, सुकल्यात्म्यान, मोकरून चोड मोदी गुराच करून असलेल्या. चोड गरज असलेल्या. नमान राणीये, काकुतीचे काकुळीचे माये, तुझ की आमचे जीवित, अमृत आणि परवासो. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदन करून, माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या. मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most like by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection,
stood by the cross. How can a mother desert her child? She knows it's stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika Clutin Gibolore Rani tu Sorka Samsarachi So that Chamokan Lastoli Sanuna Kaimai Mokachi Paumai बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावान आमेन. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदुतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर
सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोशाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पोट जेजू भगवंती मरे देवाची माया पापिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळेंनी गुट लावन खाणावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोट जेजू भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोट जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोट जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोट जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोट जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोट जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोट जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोट जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोट जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोट जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात ल्यूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बाप्पा सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोट जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोट जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोट जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोट जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलोल्या 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचटा साव श्रमदत्त सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलोल्या नमान राणये काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी परवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया
देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता हांव त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देणेनी बोदता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदि आता आनी सदा सदांकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदि आता आनी सदा सदांकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदि आता आनी सदा सदांकाल Psalmist
Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Ailamai magum mozutushi ubar donodon amchir kaklutichi doya mai Aisab somesta chi me porvako vina kayam jamak nyachi doya mai Aisab somesta chi me porvako vina kayam jamak nyachi. Ailamai magum mozutushi ubar donodon amchir kaklutichi doyat mai Aisab somesta chi me porvako vina kayam jamak nyachi doya
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेल्लेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोवान तुका देवाचे चड उपुरबायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावळेंत दवरलो. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये, पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा मेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक भोग करून चोड गरज आसलोल्या. 5 संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves poceta in saus, temade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves poceta in saus, temade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves poceta in saus, temade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves poceta in saus, temade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves poceta in saus, temade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves poceta in saus, temade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves poceta in saus, temade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man Maria, cupendurile, surves poceta in saus, temade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Puitrotmiang. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moje mogache O moje Jesu, mogache bugosam Jesu, kam bugosam chipatkan, kam chipatkan, nivaram kam nivaram panatlia kam panatlia ujantli, ujantli, borsokar borsokar subliatmian, subliatmian, mokurun mokurun chodgura zaslolia. chodgura zaslolia. Noman raniye, Kakutiche kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut ani borvaso. Ami podeshi evichi balkan, tuka ulo matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणगेचे पिणगेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection,
Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She knows it's stand by yours. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maikam lutin gibolore, Rani tu sorga samsarachi, Sodansa chamokan lastoli, Saluna kai mai mokachi, Paumai, Paumai, Yomai, Yomai, Geyamka, Tusha, Gopan, Gopan, Paumai, Paumai, Yomai, Yomai, Geyamka, Tusha, Gopan. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो, सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत, आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापा ती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर, पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड अपुर्बायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वे
सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोशाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता. ल्यूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या
तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नोगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळेंनी गुट लावन खाणावळेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या उज्यांतली, वर सकाळ सगळ्या वर सकाळ आत्म्यांक सगळ्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या गरज आसलोल्या 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्र्यामध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्र्यामध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्र्यामध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्र्यामध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्र्यामध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्र्यामध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्र्यामध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्र्यामध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्र्यामध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्र्यामध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर उज्यांतली, सकाळ वर सगळ्या सकाळ आत्म्यांक सगळ्या वो करून आत्म्यांक चड उदी गरज करून आसलेल्या चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच घे आमचें जिवीत अमृत आनी परवासो आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटां ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता हांव. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें
ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्यांची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदां काल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by yours. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutin gibolore, rani tu sorka samsarachi, so that some chambokan lastoli, sanuna kai mai mokachi, pau mai. Through life alone, since we are most loved by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by yours. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary,
ikaw lutin bolore rani tu sorka Bóg kरून चोड गरज असलेल्या तिसरो संतोषाचो मिस्तेर बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खाणावळेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलेल्या. चवथो संतोषाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज
जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या उज्यांतली, वर सकाळ सगळ्या वर सकाळ आत्म्यांक सगळ्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या गरज आसलोल्या 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर उज्यांतली, सरकार वर सगळ्या सरकार आत्म्यांक सगळ्या भोव करून आत्म्यांक चड अदीक गरज करून आसलेल्या चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा.
आपली ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक, सोर पोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर, पयलो संतोसाचो मिस्तेर,
आंकवार मारी गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचें, सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोशाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरच्या ठांय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले
Murley, Service Port, Chitayan Sao, Stramadet, Sudaив, and Sudaivचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई अपप्यागती विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में Naman Murray, Kupan Murley, Service Port, Chitayan Sao, Stramadet, Sudaив, and Sudaivचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई अपप्यागती विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में Naman Murray, Kupan Murley, Service Port, Chitayan Sao, Stramadet, Sudaив, and Sudaivचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई अपप्यागती विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jezu, Bugosam Kam, Chipat Khan, Chivaram Kam, Konat Leujantli, Vorsorkat Sokleot Myang, Bokurun Chod Gurot Zaslolia. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळीत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावळेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Mare Kupen Murley, Service Port, Chitayan Sao, Stramadet, Sudaivचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में Naman Mare Kupen Murley, Service Port, Chitayan Sao, Stramadet, Sudaivचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में Naman Mare Kupen Murley, Service Port, Chitayan Sao, Stramadet, Sudaivचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद आमेन. Naman Mare Kupen Murley, Service Port, Chitayan Sao, Stramadet, Sudaivचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में Naman Mare Kupen Murley, Service Port, Chitayan Sao, Stramadet, Sudaivचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में Naman Mare Kupen Murley, Service Port, Chitayan Sao, Stramadet, Sudaivचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में Naman Mare Kupen Murley, Service Port, Chitayan Sao, Stramadet, Sudaivचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में Naman Mare Kupen Murley, Service Port, Chitayan Sao, Stramadet, Sudaivचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में Naman Mare Kupen Murley, Service Port, Chitayan Sao, Stramadet, Sudaivचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में Naman Mare Kupen Murley, Service Port, Chitayan Sao, Stramadet, Sudaivचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jezu, Bugosam Kam, Chipat Khan, Nivaram Kam, Konat Leujantli, Vorsorkat Sokleot Myang, Bokurun Chod Gurot Zaslolia. चौथो संतोषाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Mare Kupen Murley, Service Port, Chitayan Sao, Stramadet, Sudaivचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या आवलाद में Naman Mare Kupen Murley, Service Port, Chitayan Sao, Stramadet, Sudaivचं पूज जेजू.
Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Muhima Bapa Kani Puta Kani Puetrot Myang Adiata ani sada sadangkal O amen. moja moga Jesu Ugosam Kam Cipat Kam Nivaram Kan Konat Leu Jantling Warsokar Sukliat Myang Bokurun Chod Goros Aslolya 5 वसंत सचो मिस्टर बुरको जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40 आणि 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्रे मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Naman Maria Kupenbalale Survespo Jatayan Saus Namadat Sudev Sudev Suput Jesu Bagyon timbre devachi mai ampapyang kativ notikor atanem chaman chavlad Muhima Bapa Kani Puta Kani Puetrot Myang adi atani sada sadangkal amen. O moja moga O moja moga Jesu Ugosam Kam Cipat Nivaram Kan Konat Leu Jantling Warsokar Sukliat Myang Bokurun Chod Goros Aslolya Naman Raniye Kaklut Maye Tunski Amchen Jibit Amrut Ani Borwaso Ami Podeshi Evici Balkan Tuka Ulomat Daw
या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तर आमी नियाळटां ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळ अशें कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्द बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावळेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज आसलोल्या. चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बापा सगळ्या आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान करून चोड गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojatayan saus, tramade tu dev put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojatayan saus, tramade tu dev put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojatayan saus, tramade tu dev put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojatayan saus, tramade tu dev put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojatayan saus, tramade tu dev put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojatayan saus, tramade tu dev put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojatayan saus, tramade tu dev put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pojatayan saus, tramade tu dev put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Pavitra Atmyank. आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogacha O moja Jesu, mogacha bugosam Jesu, kamci bugosam patkan, kamci patkan, nivaram kaim nivaram panatlia kaim ujantli, panatlia ujantli, Vorsorgar subliat vorsorgar myan, subliat mokurun myan, chodgura odikurun zaslolia. chodgura zaslolia. Naman raniye, Kakutici kaklutce maye, tunski amche jivit, amrut ani borvaso. Ami परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most liked by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection,
stood by the cross. How can a mother desert her child? She always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutin gibolore Rani tu sorka samsarachi Sodansa chambokan lastoli Saluna kai mai mokachi Oh my बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो, सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत, आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैद्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर, पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें, सर्वेस्पर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पर
सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोशाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता. ल्यूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माया पापिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात ल्यूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बाप्पा सगळ्या साय तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं
देवचो पूत जेजू Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portrait and South, Namadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portrait and South, Namadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portrait and South, Namadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portrait and South, Namadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portrait and South, Namadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Mohima Bapa kani Puta kani Puit Rotmyang. Adiata ani sada sadangkal. O Amen. moja moga Jesu, Ugosam kam Cipatka, Nivaram kan Konatlia Ujantli, Warsokar Sokliatmya, Okurun Chodgoro Zaslolya. 5 वर्षांतो सच्चो मिस्टर बुरको जेजू देव मंदिरांत रावता ल्यूक 2:40 आणि 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्रे मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार Naman Maria, Kupen Maria, Service Portrait and South, Namadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portrait and South, Namadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portrait and South, Namadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portrait and South, Namadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portrait and South, Namadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portrait and South, Namadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portrait and South, Namadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portrait and South, Namadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portrait and South, Namadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Naman Maria, Kupen Maria, Service Portrait and South, Namadet Sudaim, Sudaim Put Jesu. Bagionti mre devachi mai apapiakati vinoti kor ataniam chamannacha vladme. Mohima Bapa kani Puta kani Puit Rotmyang. Adiata ani sada sadangkal. Amen. O moja moga O moja Jesu, moga Jesu, Ugosam kam Ugosam kam Cipatka, Cipatka, Nivaram kan Konatlia Konatlia Ujantli, Warsokar Sokliatmya, Okurun Chodgoro Zaslolya. Naman Raniye, Kaklutche Maye, Tunski amche Jivit, Amrut ani Borwaso, Ami Podeshi evici Balkan, Tuka ulo matam. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया
देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिवितां मरणां आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां ससनाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटां ताणें तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी भासायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देणेनी बोत्ता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदि आता आणि सदा सदांकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदि आता आणि सदा सदांकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदि आता आणि सदा सदांकाल Shalom, cheer, psalmist.
Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Ailamai magum mozutushi obar donodor amchir kaklutichi doya mai Aisap somesta chi me porvato vinakayan chamak nyachi doya mai Aisap somesta chi me porvato vinakayam chamak nyachi. Ailamai magum mozutushi ubartonodor amchir kaklutichi doyat mai Aisap somesta chi me porvato vinakayam chamak nyachi doya
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारी गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता लूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारियेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावळींत दवरलो. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू.
जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या हाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या हाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या हाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात में महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आधी आता आणि सदा सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवारण कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या चोड गरज आसलोल्या चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात लूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चिराज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा में बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल ओ आमेन म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां काणकोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चोड गरज आसलोल्या 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्रे मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbarale, Silvespo Judaians house, Jamada Tusudaim, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbarale, Silvespo Judaians house, Jamada Tusudaim, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbarale, Silvespo Judaians house, Jamada Tusudaim, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbarale, Silvespo Judaians house, Jamada Tusudaim, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbarale, Silvespo Judaians house, Jamada Tusudaim, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbarale, Silvespo Judaians house, Jamada Tusudaim, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitra Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogacha O moja Jesu, mogacha bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kain panatlia nivaram kain panatlia ujantli, ujantli, worsorkar worsorkar subliatmyan, subliatmyan, mokurun chodgura mokurun zaslolia. chodgura zaslolia. Naman raniye, Kakutici kaklutci maye, tunski amchen jivit, amrut ani borwaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take.
Jesus, your loving Son, come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maikam lutin gibolore, rani tu sorga samsarachi, sodanta chamokan lastoli, saluna kai mai mokachi. Oh my, you're my, Keriamka, Tusha, Gopan, Pamai, you're my, Keriamka, Tusha, Gopan. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैद्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड अपुर्बायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां
आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोशाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गूट लावन खाणावणेंत दवरलो.
आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट करून चोड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman bere kupenberele service projectae saus tramade tusudaim sudev put Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima bapak kani putak kani poetrotmiang. आदी आता आणि सदा सदांकाल O आमेन. moja mogacha Jesu, bugosam kam cipatka. Nivaram kan konatlia ujantli. Worsorkar sokliatmiang. Bokurun चोड असलोल्या 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपून जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आम पाप्यां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपून जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आम पाप्यां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपून जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आम पाप्यां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपून जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपून जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपून जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपून जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपून जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपून जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपून जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चोड गरज आसलेल्या नमान राणये काकूळचे माये तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी परवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळच्या रातींनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे गांव जावच्या मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटां ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता.
गिरेस्तांक रिकामी हातांनी परत धाडटा. अब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most liked by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika clothed bolore, Rani tu sorga samsarachi, sodansa chamokandastoli, saluna kai mai mokachi. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most liked by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come.
ikaw klutin gibolore Ranito sorka samsarachi Sodansa chambokan lastoli Saluna kay maimokachi Paumai, paumai, yomai, yomai Kayam ka tusya Gopan, gopan Paumai, paumai, yomai, yomai Kayam ka tusya gopan बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रुसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चोडलो सोर पोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा तीं मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
Naman Maria Kupen Maria Service Pochatayan Sao Sramadet Sudev Saput Jesu Bhagyanti Mre Devachi Maya Papia Kativ Notikor Atanem Chamanna Chavlar Naman Amen. Maria Kupen Maria Service Pochatayan Sao Sramadet Sudev Saput Jesu Bhagyanti Mre Devachi Maya Papia Kativ Notikor Atanem Chamanna Chavlar Naman Amen. Maria Kupen Maria Service Pochatayan Sao Sramadet Sudev Saput Jesu Bhagyanti Mre Devachi Maya Papia Kativ Notikor Atanem Chamanna Chavlar Mama Amen. Bapa Kani Puta Kani Puitratmyan Adiata Ani Soda Sodankal Amen. O Maja Jesu Bugosam Kam Chipatka Nivaram Kam Panantya Ujantli Vorsankar Subliatmyan Bokurut Churduras Aslolyan दुसरो संतोषाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता ल्यूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटोय ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव चपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव चपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव चपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव चपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव चपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव चपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव चपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव चपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माया पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या तिसरो संतोषाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावळेंत दवरलो आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव चपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव चपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपाप्या खातीर विनोदी कोर
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज आसलोल्या. चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान ओ करून चोड गरज आसलोल्या. 5 संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो.
आमचे बापा तूं सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे म्हज्या जेजू मोगाच्या भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां पातकां आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणांतल्या वर उज्यांतली, सरकार वर सगळ्या सरकार आत्म्यांक सगळ्या वो करून आत्म्यांक चड उदी गरज करून आसलेल्या चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळच्या रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवन देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देणेनी बोत्ता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल Bye.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचे सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पदकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळेंनी गुट लावन खाणावळींत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज आसलोल्या. चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनिवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां उगोस आमची आमकां आमची पातकां पातकां निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्यांक सगल्या भोव करून आत्म्यांक चोड भोव गरज करून चोड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनिवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Tamada to Sudev, Dev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Tamada to Sudev, Dev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Tamada to Sudev, Dev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Tamada to Sudev, Dev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Tamada to Sudev, Dev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Tamada to Sudev, Dev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Tamada to Sudev, Dev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Tamada to Sudev, Dev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak and Putak and Puidrotmiang. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Moja Mogacha O Moja Jesu, Mogacha Bugosam Jesu, Kam Bugosam Kam Chipatka, Chipatka, Nivaram Kam Konantlia Nivaram Kam Konantlia Ujantli, Ujantli, Warsokar Warsokar Subliatmiang, Subliatmiang, Mokurun Chodgura Mokurun Zaslolia, Chodgura Zaslolia. Naman Ranie, Kakutici Kaklutsi Mae, Tunski Amchen Jibit, Amrut आणि Borwaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल Come, Holy Ghost, Creator blessed, and in our hearts take up Thy rest. Come with Thy grace and heavenly aid to fill the hearts which Thou hast made, to fill the hearts which Thou hast made. O Comforter, to Thee we cry, Thou hand me give.
of love and sweet anointing from above, and sweet anointing from above. Praise we the Lord, Father and Son, and Holy Spirit, with them one. And may the Son on us bestow all gifts that from the Spirit flow, all gifts that from the Spirit flow. Doblang pori kapot diucap, ngồi đang sút tha, korgot kocak, kodang kotut, nato diucap, papan maka at modila. Povitat mo, mochil deola, maka povit korunata, mafishani sotos priti, mochang korkon korunata. Povitat mo, mochil deola, maka povit korunata, mafishani sotos priti, mochang korkon korunata. Duki sali ang sa puso, patyang mafi naron pavo, sosar kotlun navo korum, papan maka at modila. Povitat mo, mochil deola, maka povit korunata, mafishani sotos priti, mochang korkon korunata. Povitat mo, mochil deola, maka povit
Amazon, many splendid body new. We embrace the book, the call. You are making all things new. Roots narat miadivone, amcha od miad mirad ko. Tuve kalsaros naiti, sorga velikur pengo. Sateliaci tu preskai, tu bon deva babace. Tene babat masaine, utor kawan lonanle. Amcha monamus bhakti, kansang moga usala. Usok soy makamgenya, ninutori di kota. Daunay amcha dusmana, Shakti vigasodangkan, sokle luksan matang siya, Moria margarang kangkang. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रुसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा तीं मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी सोंसरांत जावं आमचो दिसपटो वयत्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचें सुर्वेस्पोर तुजें सोबें आसा
आमचे बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे आमेन. कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोशाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता. ल्यूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माये पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माया पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माये पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल O म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक करून चोड गरज आसलोल्या 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदे सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक करून चोड गरज आसलोल्या नमान राणये काकुळीचे माये तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांसो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना
आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता हांव. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचे सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता लूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पदकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळेंनी गुट लावन खाणावणेंत दवरलो. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव स्त्रियामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनिवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. 5 संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनिवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्यामध्ये तू सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak and Putak and Puidrotmiang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Moja Mogacha O Moja Jesu, Mogacha Bugosam Jesu, Kam Bugosam Kam Chipatka, Chipatka, Nivaram Kam Konantlia Nivaram Kam Konantlia Ujantli, Ujantli, Borsokar Borsokar Subliatmiang, Subliatmiang, Mokurun Odi Chodgura Kurun Zaslolia, Chodgura Zaslolia. Naman Raniye, Kakutiche Kaklutche Mae, Tunski Amche Jivit, Amrut आणि Borwaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळले आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल To follow the Lord and find freedom, to love as He loved and bring peace, to spend our lifetime for His kingdom, to want it to grow and increase, to search for the
पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारी गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता लूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें
वस्तुरेमध्ये सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावळींत दवरलो. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. Vagyenti mre devachi mai apapyakati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. Vagyenti mre devachi mai apapyakati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuet Rotmian. आदि आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Majamaga Jesu, Bugosam Kam, Chipat Kam, Nivaram Kam, Panat Leo Jantli, Vod Sarkar Subliat Mian, Pol Kulchor Zaslolia. चौथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima आमेन. Bapa, Kaniputa, Kanipuet Rotmian. आदि आता आणि सदा सदाकाल O आमेन. Mojamogache Jesu, Bugosam Kam, Chipat Kam, Nivaram Kam, Panat Leo Jantli, Vod Sarkar Subliat Mian, Pokurun Chod Goros Zaslolia. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata, Saus, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupan Bulile, Silvis Pochatan South, Stamada to Sudev, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupan Bulile, Silvis Pochatan South, Stamada to Sudev, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupan Bulile, Silvis Pochatan South, Stamada to Sudev, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupan Bulile, Silvis Pochatan South, Stamada to Sudev, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupan Bulile, Silvis Pochatan South, Stamada to Sudev, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupan Bulile, Silvis Pochatan South, Stamada to Sudev, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak and Putak and Puitratmiang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Moja Mogacha O moja Jesu, mogacha Bugosam Jesu, Kam Bugosam Chipatka, Kam Chipatka, Nivaram Kam Nivaram Konantlia Kam Konantlia Ujantli, Ujantli, Borsokar Borsokar Subliatmiang, Subliatmiang, Mokurun Chod Mokurun Gurazaslolia. Chod Gurazaslolia. Naman Raniye, Kakutiche Kaklutche Mae, Tunski Amchen Jibit, Amrut आणि Borwaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे ध्याणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल Let's sing to the Lord as we
पिताचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारी गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पदकां जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज आसलोल्या. चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां भोगोस आमकां आमची आमची पातकां निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक भोग करून चोड गरज आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespochata and South, Tamada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespochata and South, Tamada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespochata and South, Tamada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespochata and South, Tamada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespochata and South, Tamada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespochata and South, Tamada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespochata and South, Tamada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespochata and South, Tamada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak and Putak and Puitratmiang. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Moja Mogacha Moja Jesu, Mogacha Bugosam Jesu, Kam Bugosam Kam Chipatka, Chipatka, Nivaram Kam Nivaram Panatlia Kam Panatlia Ujantli, Ujantli, Warsokar Warsokar Subliatmiang, Subliatmiang, Mokurun Chodgura Kurun Zaslolia, Chodgura Zaslolia. Naman Randie, Kakutici Kaklutsi Mae, Tunski Amchen Jibit, Amrut आणि Borwaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळक्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल To thee we cry, thou hand me give.
of life and fire of love and sweet anointing from above and sweet anointing from above. Praise we the Lord, Father and Son, and Holy Spirit with them one. And may the Son on us bestow all gifts that from the Spirit flow, all gifts that from the Spirit flow. Doblang pori kapot diucap, ngồi đang sút tha, orgot kocak, kodiang kotun, nato diucap, papan maka at modila. Povitat mo mochil đeo lang makapovit korunata mafishani sotos priti muchang porkon korunata povitat mo mochil đeo lang makapovit korunata mafishani sotos priti muchang porkon korunata duki sali kansa puso patyang mafi naron pavo sosar kotlun davo korum papan maka at modila povitat mo mochil deola makapovit korunata mafishani sotos priti muchang porkon korunata povitat mo mochil deola makapovit korunata mafishani sotos priti muchang porkon korunata. Living Spirit, holy fire, burning bright to light our way. Place among us and inspire lives that praise you day by day. Farmers draw your people near. When our love draws, we conquer.
odmian mirad ko. Tuve Lazarus naiti, sorga velikur pingo. Sateliaci tu preskai, tu bon deva babace. Dene babat masaini, utur kawan lonanle. Amcha monamus bakti, kansang moga usala. Usok soy makamgenya, ninutoriti kota. Daunay amcha dusmana, Shakti vikasonakay, sokle luksan matang siya, Moria margarang kaklang. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा तीं मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक पेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मन्नाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मन्नाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमीन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार नमान आमीन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार नमान आमीन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार नमान आमीन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां
आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपेन भरलेले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोशाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळेंनी गूट लावन खाणावणेंत दवरलो.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज आसलोल्या. चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापया खातीर विनोदी कोर
आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस पातकां, आमकां आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सकाळ सगल्या वर सकाळ आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, सकाळ वर सगल्या सकाळ आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड उदी गरज करून आसलोल्या. चड गरज आसलोल्या. नमान राणये काकुतीची काकुळीचे माये, तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे ध्याणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक
आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शिरोणाक घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदां काल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोक्षणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचें सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळेंनी गुट लावन खाणावळेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट चोड गरज आसलेल्या. चोड गरज आसलेल्या. चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां भोगोस आमकां आमची आमची पातकां पातकां निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणाच्या उज्यांतली उज्यांतली वर सरकार सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चोड गरज आसलेल्या. गरज आसलेल्या. 5 संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोर्जटा सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Tamadatu Sudayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Tamadatu Sudayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Tamadatu Sudayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Tamadatu Sudayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Tamadatu Sudayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Tamadatu Sudayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Tamadatu Sudayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Tamadatu Sudayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak, ani Putak, ani Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन O moja mogacha O moja Jesu, mogacha bugosam Jesu, kam bugosam kam cipatka, cipatka, nivaram kam nivaram panantlia kam ujantli, panantlia ujantli, borsokar borsokar subliatmyan, subliatmyan, mokurun chod odi gurat kurun asloल्या. chod gurat asloल्या. Naman raniye, Kakutici kaklutचे माये, तुझके आमचे जीवित, अमृत आणि परवासो. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल To search for the
पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्द बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोवान तुका देवाचे चड उपुरबायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता लूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें
वस्तुरेमध्ये सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावळेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदे तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्यां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात मेन Naman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात मेन Naman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात मेन Muhima Bapa Kaniputa Kanipuetratmyan. आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन O Majamoga Jesu Bugosam Kam Chipatka Nivaram Kam Panatlia Ujantli Watsarkar Subliatmyan Pol Kulchol Zaslolia. चौथो संतोषाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी Roman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन Roman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन Roman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन Roman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन Roman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन Roman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन Roman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन Roman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन Roman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Muhima Bapa Kaniputa Kanipuetratmyan. आदी आता आणि सदा सदाकाल O आमेन Majamoga Jesu Bugosam Kam Chipatka Nivaram Kam Panatlia Ujantli Watsarkar Subliatmyan Pokurun Chol Zaslolia. 5 संतोषाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी Roman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन Roman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन Roman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन Roman Maria Kupenbrale Silves Pojatayan Saus Ramada Sudayin Sdev Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Service Portuguese House, Ramada to Sudail, Dev to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Service Portuguese House, Ramada to Sudail, Dev to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Service Portuguese House, Ramada to Sudail, Dev to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Service Portuguese House, Ramada to Sudail, Dev to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Service Portuguese House, Ramada to Sudail, Dev to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Service Portuguese House, Ramada to Sudail, Dev to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitra Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kaim nivaram konantlia konantlia ujantli, ujantli, worsorkar worsorkar subliatmyan, subliatmyan, mokurun chod odi gura kurun zaslalya. chod gura zaslalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, तुझके आमचे जीवित अमृत आणि परवासो आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळच्या रातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां पाव जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता हांव त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे ध्याणेनी बोत्ता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल Let's sing to the Lord as we
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक पेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पदकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलोल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात मेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. वग्यंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात मेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. वग्यंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात मेन. महिमा Bapak आणि Putak आणि Pवित्र आत्म्यान. आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. O माझ्या Jesu, bugosam cipatkan, nivaramkan konatlya ujantli, Warsorkar sugleotmian, purkul chorgoro zaslolia. चौथो संतोषाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाच्या सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, चेरास आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. Roman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा मेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आनी सदांकाळ O आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पदकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सकार सगळ्या आत्म्यांक, करून चोड गरज आसलोल्या. 5 संतोषाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय आणि सावस्त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर.
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbarale, Service Portuguese House, Ramadatu Sudev, Sudev Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbarale, Service Portuguese House, Ramadatu Sudev, Sudev Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbarale, Service Portuguese House, Ramadatu Sudev, Sudev Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbarale, Service Portuguese House, Ramadatu Sudev, Sudev Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbarale, Service Portuguese House, Ramadatu Sudev, Sudev Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupanbarale, Service Portuguese House, Ramadatu Sudev, Sudev Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patkan, kamci patkan, nivaram kan nivaram panatlia panatlia ujantli, ujantli, worsorkar worsorkar subliatmyan, subliatmyan, mokurun chod odi gurat kurun aslalya. chod gurat aslalya. Noman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, तुझगे tunske आमचे amchen jivit, amrut आणि bormaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल Come, Holy Ghost, Creator blessed, and in our hearts take up Thy rest.
Sang con thun nó thọ điều trạc và ban mà ca hát mô đi la mô vi đạt mô mô chi đeo la mà ca mô vi mô ru la ta ma fi shanti sotos priti mon shang por con oru la ta mo vi tat mo mo shi deo la ma ka po vi oru la ta ma fi shanti sotos priti mon shang por con oru la ta tu ki sali tan sa puso patyang ma fi naron pavo so sar potlun davo koru papan maka at mo hila mo vidat mo mo shil deo la maka po vin koru nata ma fi shanti sotos priti mon shang por con koru nata mo vidat mo mo chi deo la maka po vin koru nata ma fi shanti sotos priti mon shang por con koru nata
Satelyaci nubreskaj, Tumor Deva Babace, Tene Baban Masayni, Utor Kovan Plonantle. Amcha Bonamus Bhakti, Kansam Boga Usolai, Usok Soy Makam Genya, Ninutori Digotai, Daunai Amcha Dusmana, Shakti Sodakar, Sogle Luksan Martangsha, Moria Margaram Kanga. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा तीं मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक पेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयत्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड अपुर्बायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चेठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चेठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चेठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चेठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां
आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोषाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठ लावन खाणावळेंत दवरलो.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज आसलोल्या. चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर,
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलोल्या 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलोल्या. नमान राणये काकुलीचे माये तूंच घे आमचें जिवीत अमृत आनी परवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावंक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळो शेकोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक
आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदां काल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड अपुर्बायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगरून चड गरज आसलेल्या दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता लूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारियेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावळेंत दवरलो. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज आसलोल्या. चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चिरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचें जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक करून चोड गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta en saus, chamade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta en saus, chamade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta en saus, chamade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta en saus, chamade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta en saus, chamade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta en saus, chamade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta en saus, chamade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta en saus, chamade tu sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Pavitra Atmyank. आधी आता आणि सदा सदा काल आमेन O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kaim nivaram panantlia kaim ujantli, panantlia ujantli, Vorsokar Vorsokar subliatmyan, subliatmyan, Vokurun Vokurun chodgura chodgura zaslolia. zaslolia. Noman raniye, Kakutici kaklutci maye, tunski amche jivit, amrut ani bormaso. Ami परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल To search for the
पिताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाताक खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें
वस्तुरेमध्ये सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बुगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात मेन. Naman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात मेन. Naman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात मेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuet Rotmian. आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Majamoga Jesu, Bugosam Kam, Chipat Kam, Nivaram Kam, Panatlia Ujantli, What Sorkat Sobliatmian, Pol Kulchor Zaslolia. चौथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima मेन. Bapa, Kaniputa, Kanipuet Rotmian. आदी आता आणि सदा सदाकाल O आमेन. Majamoga O Jesu, Majamoga Bugosam Jesu, Kam, Bugosam Kam, Chipat Kam, Chipat Kam, Nivaram Kam, Nivaram Panatlia Kam, Ujantli, Panatlia Ujantli, What Sorkat Or Sobliatmian, Sokar Sokleotmian, Pokurun Chod Pokurun Goroz Chod Aslolia. Goroz Aslolia. 5 संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and South, Ramadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burile, Service Portutain South, Ramada to Sudaim, Dev to Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burile, Service Portutain South, Ramada to Sudaim, Dev to Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burile, Service Portutain South, Ramada to Sudaim, Dev to Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burile, Service Portutain South, Ramada to Sudaim, Dev to Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burile, Service Portutain South, Ramada to Sudaim, Dev to Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burile, Service Portutain South, Ramada to Sudaim, Dev to Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patkan, kamci patkan, nivaram kain konantlia nivaram kain konantlia ujantli, ujantli, worshokar worshokar subliatmyan, subliatmyan, mokurun chod odi gurat kurun aslolia. chod gurat aslolia. Noman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, तुझके आमचे जीवित अमृत आणि परवासो आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळले आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळ्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल Let's sing to the Lord as we
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन. सोत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बरो आसो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मोलान धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी सोंसरांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पदकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलोल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळेंनी गुट लावन खाणावळेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू.
जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात में महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आधी आता आणि सदा सदांकाल आमेन ओ म्हज्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यान पोट चोड गरज असलेल्या चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात ल्यूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल ओ आमेन म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक करून चड गरज असलोल्या 5 संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता ल्यूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Burile, Service Portuguese House, Ramada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Burile, Service Portuguese House, Ramada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Burile, Service Portuguese House, Ramada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Burile, Service Portuguese House, Ramada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Burile, Service Portuguese House, Ramada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Burile, Service Portuguese House, Ramada to Sudaim, Sudaim to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन O moja mogacha मोज्या Jesu, मोगाच्या bugosam Jesu, kamci bugosam patkan, kamci patkan, nivaram kaim nivaram konantlia konantlia ujantli, ujantli, worsorkar worsorkar suple atmyan, suple mokurun atmyan, chod udik gurat kurun aslolia. chod gurat aslolia. Noman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, तुझके tunske आमचे amchen जीवित jibit, अमृत amrut आणि आणि परवासो borwaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल तू कोणवाडले आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवन देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल Come, Holy Ghost, Creator blessed, and in our hearts take up Thy rest. Come with Thy grace and heavenly aid to fill the hearts which Thou hast made, to fill the hearts which Thou hast made. O Comforter, to Thee we cry, Thou heavenly gift of God Most High, Thou fount of life and fire of love, and sweet anointing from above, and sweet anointing from above.
at mo dila. Povitat mo mochir lang makapovit korunata mafishanti sotos priti munsyang porkon korunata. Povitat mo mochir lang makapovit korunata mafishanti sotos priti munsyang porkon korunata. Duki sali sa puso patyang mafi naron pavo sosar kotlun davo korum papan maka at mo dila. Povitat mo mochir lang makapovit korunata mafishanti sotos priti munsyang porkon korunata. Povitat mo mochir lang makapovit korunata mafishanti sotos priti munsyang porkon korunata.
pagmasani utur kawan tonatli आमच्या मनामुस भक्ती कांसा मोठा उसला उसोक सोयमाक आमगेल्या निरुतरी दिगोटा दावनाय आमच्या दुस्माना शांती बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर पोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें सुर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
Naman Maria Kupen Maria Service Pochatayan South Sramadet Sudaiv Support Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Maya Papia Kativ Notikor Atanem Chamanna Chavlar. Naman Maria Kupen Maria Service Pochatayan South Sramadet Sudaiv Support Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Maya Papia Kativ Notikor Atanem Chamanna Chavlar. Naman Maria Kupen Maria Service Pochatayan South Sramadet Sudaiv Support Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Maya Papia Kativ Notikor Atanem Chamanna Chavlar. Mama Amen. Bapa Kani Puta Kani Puitratmyan. Adiata Ani Soda Sodankal. Amen. Omoja Magacha Jesu Bugosam Kam Chipatka Nivaram Kam Panantlia Ujantli Vorsankar Subliatmyan Bokurut Churduras Aslolyan. Dusro Sondosacho Mister Maria Elizabeth Melung Veta आणि तिची सेवा कोत्ता ल्यूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूज जेजू.
भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलेल्या चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैव सुदैवच पूज जेजू भगयंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक हो करून चोड गरज आसलोल्या. 5 संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रे मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो.
आमचे बाप्पा तूं सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे म्हज्या जेजू मोगाच्या भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पदकां पदकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या कोणांतल्या उज्यांतली वर उज्यांतली, सरकार वर सगळ्या सरकार आत्म्यांक सगळ्या वो करून आत्म्यांक, चड उदी गरज करून आसलेल्या चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे ध्याणींनी बोदता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें सर्वेस्पर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पर चठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पर चठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पर चठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पर चठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पर चठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पर चठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पर चठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पर चठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पर चठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पर चठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पदकां जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो, आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू.
जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात में नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात में नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात में महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आधी आता आणि सदा सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां चिपातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलेल्या चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात ल्यूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो आमचे बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा में बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदांकाल ओ आमेन म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता ल्यूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burile, Service Portutain South, Ramada to Sudaim, Dev to Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burile, Service Portutain South, Ramada to Sudaim, Dev to Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burile, Service Portutain South, Ramada to Sudaim, Dev to Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burile, Service Portutain South, Ramada to Sudaim, Dev to Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burile, Service Portutain South, Ramada to Sudaim, Dev to Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burile, Service Portutain South, Ramada to Sudaim, Dev to Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन O moja mogacha O moja Jesu, mogacha bugosam Jesu, kamci bugosam patkan, kamci patkan, nivaram kaim konantlia nivaram kaim konantlia ujantli, ujantli, worshokar worshokar supliatmyan, supliatmyan, mokurun odi chodgurat kurun aslolia. chodgurat aslolia. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, tunske amche jivit, amrut ani borwaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोक्षणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मोलान धरून आमी वो थियोर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा कोत्ता. लूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली
आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव, श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव, श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव, श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव, श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव, श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव, श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव, श्रमदेन तू सदैव